क्रावडाक पण इतलेच उडोवशे दिसता. काही लोक रिटायर्ड जाल्यात आणि पेडणेकरांक धांवडायल्यात ते परत येवंक सोदतात. आयज प्रवीणान दाखोवन दिला हांगासर की लोक आहात तुझ्या वांगडा. भायल्यान त्या सायडींतल्यान येवपाची गरज ना. जे रिटायर्ड जाले तेंचेर वचचे आणि कोण ऑफिस बी ओपन करूंक सोदता ते ऑफिसान आयजूच लॉक मारून घरा वयचे. परत एकदा धन्यवाद. जीत आरोळकरांचो व्हिडिओ ऐकला, हेजो जो स्टेटमेंट दिला तो की रिटायर्ड जाले म्हणून ताणें सोडचें म्हणून. म्हाका इतलेंच आव्हान करपाचें हांव जिताक की जीत जो थंय मांद्र्याचो निवडून आयला त्या जाणटेल्यांच्या आशिर्वादानच, जाणटेलो म्हणजे जाण आसलेले मनीस, त्या जाणटेल्यांच्या आशिर्वादान तो निवडून आयला थंय मांद्रे. नाजाल्यार तो मांद्रे केन्ना आमदार जावं शकनासलो. आनी आमी जे जाणटेले जाल्ले आहात, पूण तेणें जितान पयलीं आपल्या एमजी पार्टीच्या ढवळीकाराक एडवायस दिवचो की तेणें सोडचें म्हणून पॉलिटिक्स. दुसरो आमचो बीजेपीचो दिगंबर कामतय आहा, तेकाय एडवायस दिवचो, कारण तो बीजेपीकय जॉयंट आहा, की हे जाणटेल्या तेंच्यांनी सोडचें म्हणून राजकारण. पण ह्या एका जिताक जो ह्या पॉलिटिक्सान आयला आनी तो जाणटेलो म्हणून आमकां जे ऑफिस बिफीस बंद इतल्याचेरूच तो इतलो हल्ला ऑफिस उगडटा म्हटल्या उपरांत. अरे ह्या मतदारसंघात पेडणेकारांनी म्हाका 4 फावटी निवडून हाडलो. म्हाका अनुभव आनी आमी जाणटे जाल्यार ते जाण आसलेले जाणटे जाल्ले आहात आमी. आमकां पुरी पॉलिटिक्साची राजकारणाची जाण आहा. हें लोकांनी पळयलां आनी म्हाका निवडून दिला. आनी ते लोकांनी ह्या लोकांक तो जे निवडून दिल्या तेंचो तो इन्सल्ट करता. तेकीच समजता पेडणेकार म्हणजे कांय तकली नसलेले मनीस काय म्हणून. तेजे वयल्यान तो आव्हान करता. म्हणून पेडणेकारांनी ह्या मनशा कडल्यान मनशाक खंय ती स्थिती ताका दाखयची, तेंची जागा खंय. कारण हो जीत म्हणटा तो इलेक्शना पयलीं ती पेडण्याची आमची जी देवी भगवती देवी, ज्याच्या मुखार उबो रावन ताणें सांगचें म्हाका जेन्ना हो आयल्लो, जेन्ना पयलोच म्हाका सपोर्ट करपाक आनी म्हाका हेल्प करपाक, तेन्ना ताणें म्हाका पयलीं सांगलें की कन्वर्शनाक आपल्याक सपोर्ट कर म्हणून. दुसरें ताणें सांगलेलें की आपूण इलेक्शनाक रावतलो मांद्रे, आपल्याक सपोर्ट कर म्हणून. आमी मानलेले ते भितर. पण मागीर ते कशें येवना आनी कशे रितीन ताणें तो प्लॉट घेतला आनी कशें त्या लोकांक फसयला हें अख्खे पेडणेकाराक खबर आहा. तें करून आमी येवना. अरे बाबू आसगांवकर म्हणटा 1000 लोकांक फुकट नोकरी दिवपी बाबू आसगांवकर म्हणून. पण हो मनीस लोकांचे थंयचे जे पेडणेकारांचे सगळे सत्यानाश करपाक उबो रावल्लो मनीस हो. कारण ह्या हो जेन्ना मनीस जो एजीन आनी अनुभवान जो मुखार सरता तेका असले रितीची भाशा उलयता, हेजे वयल्यान तेका कळटा की हो खंयच्या तरेचो मनीस. तेजो बापय बी जाणटलोच, तेजो एडवायस तो घेयना जायत, तो जाणटलो म्हणून. पण लोकांचो तरी एडवायस घेवला. आनी म्हाका तर सारकें खबर आहा मांद्रेकाराचे जे जाणटेले आहात ते आशिर्वादानच तो आयल्लो म्हणून, तेंचो आशिर्वाद घेवनूच. आनी म्हाजो तेका रिक्वेस्ट आहा असले मनशाक आनी लोकांक की ह्या मनशाचेर तुमी नजर दवरात म्हणून. वा एक दीस गोंय काबार करतलो.